like, subscribe, and get notified. The Commercial Tax Department at Kuriram entrance is in the state of threat. The entrance payment has developed holes. This causes dangers to the visitors to fall and injure themselves. To alert the visitors, the officials have placed wooden sticks into the holes. Commercial Tax Department केपें हांगा हे जे डिपार्टमेंट आसा ते डिपार्टमेंटाक सांगे तालुके तशेंच केपें तालुक्याच्यान लोक हांगा रजिस्ट्रेशना खातीर येतात आनी आतां सपोज पळोवपाक गेले आतां हे लोक जे येतात तांकां जे चलपाची वाट आसा मुखार जी गेट आसा ह्या डिपार्टमेंटाची आतां पळोवंक शकतात हे पळयात अशे खणारे पडलेले आसात आनी हे केन्नाय सपोज कोणी चलत येता ते खबर ना तेन्ना हो खंय तरी तेजो पांय भितर वचून तो मोडोंक शकता अशेंच हांगा पळयात सगळे कडेन अशे खणारे पडले आनी भितर वयता ही जमीन तशीच इतल्यानी काबार जालें ना हे पळयात हांगा ही जी माती आसा ती सगळी पसरलेली आसा आनी मोव जाल्ली आसा हेतूक जेन्ना खंयची व्हेहिकल समज गेली जाल्यार खंय तरी फसोन व्हरोंक शकता ही माती जी आसा ती हें कंस्ट्रक्शन करून खंय तरी हांगा आसा आसलेली आनी ती आजुनूय हांगा आसा आनी ती उदक पडले कारणान मोव जाल्ली आसा आनी जे भितर लोक जे वयता येता तांकां खंय तरी हेजो त्रास सहन करपाक पडटा तशेंच डिपार्टमेंटाचे लोकांच्या म्हणण्या प्रमाणे जे हांगा काही दिसा पयलीं एक जाणटेलो खंय तरी हांगा टॅक्स भरपाक रजिस्ट्रेशना खातीर येयल्लो तेन्ना तेजो पांय हे पळय तो खणार आसा तितूंत पडलो त्या खातीर ताका खंय तरी हॉस्पिटलांत व्हरपाक पडलो आनी आतां पळयात तेणी सेफ्टी खातीर हे जे आसात ते हे दाणे जे आसात ते घातलेले आसात आनी हेजेर खंय तरी म्युनिसिपालिटीन तशें बाकीचे जे रिलेटेड प्रशासनाचे जे रिलेटेड डिपार्टमेंट आसा खंय तरी तशेंच हे बिल्डिंगेचे जे ओनर आसा तेणे हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसली पूण अशें कांय जालें ना आनी हे जे त्रास आसा हे हांगा जे डिपार्टमेंटाक येता लोक तांकां सहन करपाक पडटा हेराल्ड TV खातीर गौरी सतरकर. Watch on Herald TV.